सर येवकार तुमकां आयज तुमी प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता? प्रेसाक आपयला सुदीन ढवळीकराची रंगीत नाटकां पळोवपाक. नाटकां म्हणजे कळटा ड्रामा, कलरफुल ड्रामा ऑफ इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर. प्लीज कम. फर्दर नंबर चेक कर. आता हो ट्रेन हें दिसता तुका? हे सायडीक नाणीज महाराजाचो मठ आसा. हो नाणीज महाराजाचो मठ आसा आनी हांगा शंकर देवाचें आमच्या देवूळ बी आसा. आता ही ट्रेन आनी हो रस्तो. आता हांगा येता ही ट्रेन ही पळय दाखय मातशी. ट्रेन हांगा ही पुरावल्या. ही ट्रेन पुरावल्या. हांगा तेंच्यांनी पायपां घातलेली. मातसो आतां हेवटेन यो. हांगाय ट्रेन आसलेली. ही बी ट्रेन पुरावल्या. म्हणजे ही ट्रेन जी आसा पळय, ही ट्रेन आसा ही जेन्ना अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी वायरिंग करताले तेन्ना तेंच्यांनी ती पुरवल्या आनी आयज पासून हेजें कांय जायना. आता मातशें फुडें येवया आमी. आता हे रोडाची हें पळय, ह्या रोडाची परिस्थिती पळय. हांगा खुबशे लोक रावता. अजून हांव तुका फुडें परत दाखयतलो. आता ही ट्रेन हांगा लेवल जालें पळय. ही ट्रेनीचेर लेवल फोडलो रोड. मातशें कितें तरी केलें ड्रेसींग. हेच ते येल्लप्पा, कल्लप्पा, शटाप्पा, बसाप्पा हेच लोक आसले. हेंच्यांनी कितें केलें तशेंच सांडलें आनी गेले. येल्लप्पा खंयच्या गांवांतल्यान येयल्लो पळय त्या गांवांत गेले. कारण हांगा त्रासांनी उडोवकर आसा. कर्नाटकाच्यान लोकांक हाडटा, रस्ते फोडटा, कॉन्ट्रॅक्टां दिता कोणाक देव जाणा आनी अशे त्रासांनी गोंयकारांक उडोवन वयता. आनी वायट गजाल इतकीच सायडीक मठ बी आसा महाराजाचो. सायडीच्यान एक मठ बी आसा पळय. रस्त्याची हालत पळय न्ही. हे पळय ही कितें आसा. अख्खो ट्रेन पुरावला पळय. अख्खो ट्रेन पुरावला. आता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केलें न्ही. पंचायतीची कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता काय ना. पंचायतीक कांयच पडलेलें ना हें हांगा क्लियर जाता. खूब दीस जाले ओल्ड गोवा पंचायतीच्या हांव ज्या वाठारांत रावता सनशायन फाटल्यान तेज्या हांव वॉर्ड मेंबराक सांगता की मातसो येवन पळय. लोक वयल्यान खाता जेयता आनी सगळी घाण सकयल उडयता. तो म्हणटा आपूण नोटिफायड केलें, सेक्रेटरीक घातलें, सेक्रेटरी खंय न्हिदला म्हाका खबर ना. हेंची कामां हजलगीपणाची. म्हणजे हांगा जी घाण करून उडयता पळय तेजेर लक्ष मारपाक हे पंच मेंबर ना. तर हे पंच मेंबर कलेक्शन करपाक आसता. आयज म्हजो प्रश्न आसा, तुमच्या कडेन ही कामां करपाक ना, तुमच्या कडेन कांय जायना, तर तुमी ते बसोन करता कितें? तुमी एजंट आसान कलेक्शन करपाचे ते बी आमच्या कडेन सिद्ध करा, प्रूव करा. हे पळय हें कितें? हे पळय हो रोड असोच आसा. हो मदीं रोड फोडला. हो ट्रेन आतां हो दाखयता पळय हांव तुमकां. हो ट्रेन नाव दीस ट्रेन हॅज बीन कंप्लिटली ब्लॉक्ड. पळय कितें आसा हांगा स्विमींग पूल जाता आनी सकयल म्हाजो फ्लॅट ग्राउंड फ्लोराचेरूच आसा. सकयल हें सगळें उदक वयता आनी जे लोकांचे फ्लॅट ग्राउंड फ्लोराचेर आसा तेंच्या घरांनी वयता. लोक मेहनत करून आपले घर सजयतात. हे जे येल्लप्पा कल्लप्पा जे सुदीन ढवळीकरान हांगा धाडलेले कॉन्ट्रॅक्टर यांच्या हजलगीपणा खातीर तेंचे घराची सामाना पिड्ड्यार करपाक काय हे पंच मेंबर जे हांगा कलेक्शनाकूच खाली बसलेले आसा, बाकीची काम करिना. हे पळय मरे रोड पळय मरे. हे कितें सगळें फोडून दवरलें. हे आयची गजाल न्हू, खूब पयलींची. आनी मेन गजाल हांकां रोड फोडपाक फक्त एप्रील मे म्हयन्यान सुचता. म्हणजे पावसान लोकांनी मारपाचें म्हणटा ते. तुमी म्हाका अशें दिसता ही जी मिनिस्ट्री आसा, हे मंत्री आसा पळय, हे फक्त संदी सोदतात. ह्या लोकांक त्रास कशे करया, ह्या लोकांच्या पोटार आड कशें येवया, ह्या लोकांक फोंडान कशें उडोवया, ह्यो संदी हे मंत्री सोदीत आसतात. नाजाल्यार हे अशे प्रॉब्लेम केन्ना जावचेच नाशिल्ले. आयज म्हाका एक गजाल कळना, हांकां निवडून गोंयकार हाडटात काय हे कल्लप्पा येल्लप्पा हाडटात काय हे बाकीचे जे कोण आहा ते हाडटात.
म्हाका ही बी गोष्ट कळना. आयज म्हाका डाऊट येता की आमचे गोंयकार हांकां निवडून हाडटा काय ना हेजेर. कारण हे गोंयकारांचे लक्षच मारिना, हे गोंयकारांचो ग्रिव्हन्सूच पळयना. आयज जी लोकांक त्रास जाता, आमी रोड टॅक्स भरून गाडयो हाडटा मरे, तुमी काय बेश्टो गाडयो आमकां रस्त्यार हाडपाक दिना. रोड टॅक्स भरल्या उपरांत ह्या रस्त्याचेर आमी गाडयो चलोवपाच्यो. हो रस्त्याचेर पळय रस्तो पळय मरे, हो रस्तो दाखय मरे. हांव एकटोच रावना हांगा खुबशे लोक आसा. सगळ्यांनी गाडयो ज्यो आसा ह्यो रोड टॅक्स भरून हाडल्या. सुदीन ढवळीकारान कोणाचे टॅक्स भरूंक ना हांगा, आयकचे तेणी. तो कोणाचे कांयच करिना. पण हे तरी सारकें कर. काय हे तुझे कल्लप्पा येल्लप्पा कोण आहा पळय हांकां देख सारकी दी. पळय रोड पळय मरे, हो पळय हो रोड. हो जावन रोडाचेर आतां झाडां येयल्या. आनी हे कितें मदीं चेंबर आहा, चेंबर आसा पाणी वचपाक तेवटेंतल्यान. पण पाणी वयतलें कशें? आतां हांगच्यान कशें पाणी वयतलें? हो ड्रेन मरे, हो ड्रेन मरे, हो ड्रेन. आतां हांगच्यान पाणी वयतलें कशें? सांग म्हाका, तूं पाणी वचोंक शकता हांगच्यान? खंयच्या लेवलाचेर पाणी वयतलें हें? हें कशें कितें म्हणून आतां हें म्हाका दाखोवचें. तुम्ही पंचायत सरपंच हे प्रकरण सांगलेलें. हें प्रकरण पंचायतीक खूब पयलीं म्हटलेलें. कितें जाता हांगा कितें उलयलें न्ही, वी वील लूक इनटू इट असो आन्सर येता. आनी तेज्या उपरांत कांय आसना. पंचांक विचारलें जाल्यार पंच आतां पळय ते कचरो जो उडयतात वयल्यान रेबेस्टे कितें खातात, सगळी घाण आसा पळय ती हेजेर उडयतात. हेजो अर्थ जे गार्बेज कलेक्शनाक जे तुमी लोकांक दवरल्या, कॉन्ट्रॅक्टाक दवरल्या, हांकां कित्याक म्हणून दवरल्या तुमी? कमिशना खातीर दवरल्या? तुमच्या कडेन कांयच जर कामां करपाक जायना जाल्यार रिजायन दिया, घरा बसा. वी वील सी समबडी हू वील वर्क फॉर पीपल. वी डोंट नीड लेझी पीपल इन द पंचायत. कारण हे लेझीनेस. ओके, हे जर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केला, इट वॉज युअर जॉब टू शो दिस. कळ्ळें तुका? हेजेर कंप्लेनी करून हे करून तें करून कांय जावपाचें ना. आयज हे जे प्रॉब्लेम आसा पळय, हे प्रॉब्लेम आसा बिकॉज ऑफ दीस पीपल. कळ्ळें तुमकां? सो म्हाजी मागणी आसा सरकारा कडेन, हे मातशें बेगींतले बेगीन करा. कळ्ळें? हे मातशें बेगींतले बेगीन करा आनी हो एकदां लोकांक बरे भाशेन वचपाक टायम दिया किंवा बरे भाशेन वचपाक रस्तो दिया. हें म्हाजें मागणें आसा. थँक्यू सर.